तुम्ही पळयतात युनिक गोवा. नमस्कार. On Saturday, 5th April, Chief Minister Dr. Pramod Sawant inaugurated multi-purpose cyclone shelter at Akem Margaon in presence of Water Resources Minister Subhash Shirodkar, Margaon MLA Digambar Kamath, South Goa District Collector Igna Kritas, Madgaon Municipality's Chairperson Damodar Shirodkar, Councillor Lata Pednekar and other dignitaries. See video, subscribe, share, like Unique Goa, your channel. For detail, see Unique Goa. Under the Ministry of Homelessness, Government of India, in which the state of Goa also participated. Water Resources Department has constructed 11 number of such cyclone centers in Goa, after which 4 are situated in north, 7 are situated in the south. Under government permission, the said buildings can be utilized also for primary school, Anganwadi, library, activities of self-help groups, small functions like birthdays, public meetings, etc. These cyclone shelters are public residential structures and which are equipped with essential facilities such as emergency supplies, food, drinking water and communication systems. Also, these shelters are designed to accommodate affected communities in times of crisis. The capacity of cyclone shelter is 500%, which can be extended to 1,000% in case of emergencies. The construction policy of these shelters brings an active weather event, ensuring that the people of Goa have a secure place to stay when disaster strikes. The presence of these shelters is a testimony of commitment to disaster preparedness and resilience. However, it is also important for citizens to be aware of their locations and the emergency protocols associated with them. So, let us all spread awareness and support such initiatives that prioritize the safety and well-being of our people. Together, we can create more resilient Goa. Thank you. मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, गोंय राज्याचे वॉटर रिसोर्सेस मिनिस्टर बाब सुभाष शिरोडकर, मडगांवचो नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकर, कलेक्टर बाय यमुना, तो एसडीएम बाय सतपाल शक्ती, वाइस चेयरपर्सन बाब कविता, आमचे सगळे काउन्सिलर्स बाब सदानंद, बाब वारक, बाब राजू नायक, निलागिरीन, बबिता, दीपाली, सुनीता, आमचो एसडीएम बाब रमेश. आमचे तिथे खास सांगिल्लें आसा केशव सेवा साधनाचे बाब नाना बेळेकर, हायकोर्टाचो माजी जज बाब मुरकर शिवांगरी, हांगा हजर आशिल्ले सगळे पत्रकार भाव आनी WRD डिपार्टमेंटाचे सगळे स्टाफ, इंजिनियर्स आनी स्टाफ, म्हणजे मोगाळ मामांनी म्हणले आज अत्यंत महत्वाचो दीस. दोन कारणां खातीर. एक, हे इन्फ्रास्ट्रक्चर इतलें बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर मडगांवच्या हार्ट ऑफ द सिटी भितर आज आमी उक्तावण करता, ही अत्यंत आनंदाची गजाल. हे मुख्यमंत्री आनी वॉटर रिसोर्स मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर हांच्या टाळांतल्यान त्यो बरें करूं म्हणटा की हो प्रोजेक्ट सिटी भितर नॉर्मली खंय कसर घालता आनी खंय घालता, हांगा जागो अवेलेबल आशिल्लो. हांवें तांकां सांगलें आमी ताचो यूज करून घेवया, कारण एका तेंपार पूर येताले मडगांव. आतां लोक सगळे विसरले. हायकोर्टा कडेन सगळे उदकां उदक भरताले, गाडयो येवपाक नाशिल्ल्यो, पूण आसा जाल्यार तुमकां याद आसल्यार चिंता. आज कोलवा सर्कल पळया, आतां सगळे बुडटाले, लोकांच्या घरांनी थंय उदक वतालें. खारेपानार बुट्टी येताली आनी सिनेलता कडेन घरांनी उदक वतालें. आमी तातूंत मागीर तेन्ना खुबशें काम केलें. वॉटर रिसोर्स मिनिस्टर सुभाषानी फूल सपोर्ट केलो, सीएमानी फूल सपोर्ट केलो. वेगळे वेगळे आमी नालाज बांदले, बारीक बारीक बंधारास बांदले आनी तातूंतल्यान गेल्लीं 4-5 वर्सां मडगांव शहरांत एका कडेन पूर येना, पूण दोळे धांपून दोळ्याचेर पट्टी मारून चडटा, ताणें ताचे पट्टे उगडे दोळे पळयले. आनी म्हणून ह्या लोकांक आमी जेन्ना पूर येतालो तेन्ना आमी सिनेलता कडल्या लोकांक, फकीरबादा वयल्या लोकांक किंवा खारेपाना वयल्या लोकांक आमी रातचे 11 वरां
ती स्टेडियमाचेर व्हरताले गाडी घालून कलेक्टर एडिशनल कलेक्टर सगळे येताले तांकां थंय व्हरून दवरताले थंय सारको अरेंजमेंट जायना आशिल्लो कारण तांचे ते हॉल जे न्हिदवप तांकां खावपाक जेवपाक दिवप सकाळ फुडें ब्रेकफास्ट दिवप हें सगळें थंय जातालें आनी तातूंतल्यान ही संकल्पना आयली आनी म्हणून आज आमी हांगा हे शेल्टर होमाचें उक्तावण करपाक पावले हे एक बरी गजाल की मडगांव शहरात एक बरो एसेट तयार जालो पूण ताज्या वेळी चड इम्पॉर्टंट गजाल हांवें आतां मुख्यमंत्र्याक सांगलें की हांगा ग्रावंड फ्लोराचेर डायलिसीस सेंटर ओपन करता केशव सेवा साधना 10 मशिनांनी 10 bedded dialysis center will be opened in this building on the ground floor thanks to Keshav Seva Sadhana. ताचो मोठ्या प्रमाणाचेर फायदो हो बारीक मनशाक जातो गरीब मनशाक जातो जाका किडनीचे डायलिसीस करपाक हांव जाणा थोडे लोक अशे आसात जाका डेली डायलिसीस करचे पडटा थोडे अशे आसात तांकां ऑल्टरनेटिव्ह डायलिसीस करचे पडटा थोड्यांक 2 दिसांनी करचे पडटा 3 दिसांनी करचे पडटा थोड्या कडेन पयशे नासता खंयच्या हाताचे पयशे अशा वेळाचेर केशव सेवा साधना उबी जाली आनी ताणें आमकां सांगलें की आमी आमकां जर जागो मेळटा जाल्यार आमी हे डायलिसीस सेंटर चालू करता हांव बाब नाना पेरले आनी तांचे सगळे टिमीचें अभिनंदन करता की ते खरेंच समाजाक उपयोगी काम मुख्यमंत्र्यान म्हणलें की खरेंच अत्यंत बरें डिसिजन तुमी घेतलें की हांगा 10 बेडेड डायलिसीस सेंटर स्टार्ट करपाचें हातूंतल्यान ह्या जाग्याचो बरो उपयोग जातलो अशें हांव सांगता आनी मुख्यमंत्री वयर काळजान म्हणालो तांचे जर मुखार आनी बेड वाडोवपाचें जर आसा जाल्यार तें सुद्दां सपोर्ट करया म्हणून कारण डायलिसीस पेशंट आज अत्यंत गरजेचे आसात सगळे म्हज्या कडेन कोण येता डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल फूल म्हणटा जीएमसी फूल म्हणटा पेशंट वाडत आसा आनी म्हणून हें काम अत्यंत म्हत्वाचें हांव ह्या कामाक चड म्हत्व दिता आनी म्हणून हांव बाब जेन्ना आमी संकल्पना सीएमाच्या मुखार आमी बाब सुभाष शिरोडकराच्या मुखार मांडली आनी दोगांनी एक हाजेर आमी एग्री जाले मला गव्हर्मेंटाचें काम तें बरें करता जाल्यार गव्हर्मेंटान आनी सेंटर ओपन कर आनी पयशे घाल आनी करचें पडटा जाल्यार हें काम सगळ्यांक ती करता आनी सर्वीस फ्री लक्षांत दवर आयच्या काळार सर्वीस कोण फ्री दिना गव्हर्मेंट सुद्दां आनी म्हणून हांव तुमकां सगळ्यांक आव्हान करता की ह्या सर्विसीचो प्रोपागंडा जावपाक जाय हाजे आमी गायडलायन्स कितें आसा ते फ्रेम करतले पूण हें काम चड म्हत्वाचें अशें हांव मानता हांवें पळय बजेटाचेर उलयता आसतना सांगलें सीएमान पळय बजेट रोड दिलें असेंब्ली म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन खूब कामां प्रपोज केल्या हांव सगळीं कामाचें नांव सांगना पूण हांवें सगळें प्रेस कॉन्फरन्स घेतली तेन्ना हांवें प्रेसाक सांगलें हांव सगळीं कामां रेडी दवरता गोंय पडटलें सगळें कडेन काम केलें सगळ्यात प्रायवेटीचें काम आनी गरजेचें काम ताजें गव्हर्मेंटान डिसिजन घेतलें ते 960 म्युनिसिपालिटीचे वर्कर ऑल ओव्हर गोवा जे डेली वेजीसाचेर आशिल्ले तांकां टेम्पररी स्टेटस दिवपाचें काम केलें हें अत्यंत म्हत्वाचें काम अशें हांव मानता हांवें थंयच ताका थँक्यू म्हणलें कारण हांव कितले तेंप ताचे कडेन मागणी करता कारण घाणीचें काम ते करता गटारांत ते देंवतात आनी ताचो पगार कमी दिसाच्या पगारान पगार वाडटा आनी उतर केलें की ह्या बजेटाक आपूण घालता आनी तें घालें म्हणून मडगांव नगरपालिकेच्या सगळ्या वर्कर्सांच्या वतीन आनी म्युनिसिपालिटीच्या सगळ्या वर्कर्सांच्या वतीन तांकां काळजांतल्यान देव बरें पडलें हें खरें खरें मनुश्यतें काम आनी कितें मानप हें चालू आसता मडगांवचे 184 आमचो नगराध्यक्ष सांगता मडगांवचे 184 फॅमिलीज वर्कर्स जावप म्हणजे फॅमिली जावप फॅमिलीचे आतां पयस येता हें काम म्हत्वाचें हांव चड वेळ घेना बाब सुभाष शिरोडकर हांगा आसात हो मुद्दाम आयलो ताणें म्हजे मडगांवची 70 लाख रुपया केंद्र सरकारा कडल्यान वर्ल्ड बँकेच्या माध्यमांतल्यान तुमचे आयिल्ले आनी तातूंत भितर 12 अशे प्रकारचे शेल्टर बांदपाक जाय आशिल्ले आनी ती 11 पूर्ण जाली हे 11वें पूर्ण जाल्ला ते लोकांच्या सेवे खातीर सुपूर्द करपाची संद जी आसा पळय ती माननीय मुख्यमंत्री आमकां विसरून पावलेली आसा एरवी ही स्कीम जी आसा पळय ती बरेच राज्यांनी केंद्र सरकारान फंडींग करून केल्ली आसा आनी ही स्कीम घेवपा कारण कितें जर जाय जाल्यार हल्लीच्या वर्सां भितर क्लायमेट चेंज जी आसा पळय त्या अनुसार मागीर आमी पळयतात की मागीर ओरिसा आसूं आंध्र प्रदेश आसूं त्या बाजून किंवा केरळ आसूं हे सगळे किनारी राज्य जे आसा स्टेट्स आसात थंय सायक्लोन्स वादळां मोठी मोठी येतात आनी ती येवपाची शक्यता आसता आनी त्यामुळे नुकसान खूब जाता लोकांक
आनी अशें वेळार लोकांक मागीर हल्लीच आमी पयलां आयकलां की केरळाक जालें खूब मोठें डिझास्टर आनी मागीर थंयचे लोक जे आसा पळय तेंकां रातोरात शिफ्ट करचें पडटा. दिनाभर काम ती काही वर्सां पयलींची गजाल म्हणजे रावंड फ्रंट जर उदक मातशें भरलें जर जाय जाल्यार झोपडपट्टी लोक रावताले पळय तांकां सगळ्या व्हरून फातोर्ड्या स्टेडियमाचेर आमी दवरताले रातचे. हें ताणें काम केल्लें आसा. सुदैवान गोंय इतलें सोबीत आसा लक्षांत घेयात आनी निसर्ग आमचे कोप ना म्हणल्यार कितें आमचेर एनवाय जायना इतली सोबीत गोंय. हांवें जाल्यार फाटल्या इतल्याय वर्सांनी आनी तुमी बी केन्नाच आयकलें नासता की मोठ्ठे वादळ पावसाच्या तेंपार किंवा इवन अदरवायज सुद्दां गोंयांत जालें अशें. पूण एक लक्षांत घेयात केरळा आमच्या चड पयस ना, कर्नाटका चड पयस ना, त्या बाजून महाराष्ट्रा सुद्दां कोंकण पट्टी चड पयस ना. पूण मदलो जो भाग आसा गोंयचो भाग आसा पळय थंय सहसा अशें डिझास्टर्स हे जायना म्हणजे घटना घडना आनी हाचे मुखारय घडचे ना अशा प्रकारची हांव खात्री दिना. पूण निसर्ग जो आसा तो खात्री दिता की हाचे मुखारय जावचें ना अशें. आनी म्हणून लक्षांत घेयात सामकें बिंदास्तपणान आमी जरी शेल्टर्स त्या गजाली खातीर बांदली तरी ती वापरपाक आमी सार्वजनीक कामाक लोकांक उपयोग जावचो म्हणून दितात. अकराय जे आसा पळय न्ही ते बरे प्रमाणे वापरपाक आमी म्हणजे माननीय मुख्यमंत्री डिसिजन घेतिल्लें आसा की बरे पद्दतीन ताचो वापर जावचो. लक्षांत घे ही इमारत जी आसा पळय न्ही दिगांबर करून हांव उलयतालो की ही सरकारी जागा आसा पण खबर सुद्दां नाशिल्ली. सरकारी जागा आसा इतली सामकी प्रेशियस प्रायम लँड सामकी म्हणजे मडगांव स्टेशनाच्या लागीं आख्या स्टेशना कडेन पावर स्टेशना कडेन खबर नाशिल्लें. जेन्ना चौकशी जाली तेन्ना कळ्ळें लक्षांत आयलें आनी पेपर्सार सोदून काडले आनी आज आमी पळयत जर जाय मुखाल्ले 100 ते 200 वर्सां पावपा सारको प्रोजेक्ट जो आसा पळय तो प्रोजेक्ट जाल्लो आसा. आनी न्ही फक्त प्रोजेक्टच न्ही नेहमी सेवा जी आसा पळय न्ही आमचे केशव सेवा मंडळ जे आसा पळय न्ही हांव नाना आनी एक गजाल हांवें सांगिल्लें ते प्रमाणे अशें आसा की हांगसर जे डायलिसीस पेशंट येतले ते पेशंटाक चार्जीस आसचे ना. मशीन जी आसा पळय ती फ्री वापरपाक मेळटली आनी त्यामुळे दिसाक एक मशिनाचे 3 लोक म्हटले जर जाय जाल्यार 9 10 30 पेशंट जे आसा पळय हांकां हांगसर ट्रिटमेंट करूंक शकता. म्हणजे पळयात तुमी ही जागा जी सरकारान बांदून पूर्ण केली आसा डेव्हलप डिपार्टमेंटाक की कितलो ताचो फायदो जो आसा पळय न्ही आख्खे सावथ गोंयच्या लोकांक जावंक शकता. न्ही फक्त मडगांवूच इवन येवच्या म्हणजे सगळे दवरून त्या मुखार धारबांदोळ धरून ते हेवच्यान केपें आनी काणकोणच्या लोकांक सुद्दां ह्या जाग्याचो फायदो जो आसा तो जावंक शकता. हांव म्हणजे डब्ल्यूआयडी इंजिनियर जे आसा पळय तांकांय हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. जेन्ना तुका उदक जाय गरज आसतली त्या उदकाची येवजण आतां करात म्हणून प्लॅनिंग आतां करात. खंय डॅम जावपाक जाय, खंय कॅनल बांदपाक जाय, खंय तळी उठपाक जाय. पयलीं खेपे नरेंद्र मोदीन आमकां कळीत केलें आनी सांगलें की प्रत्येक जिल्ल्या भितर 50-50 तळी सोदून काडात खंय आसात ती जी झाडांनी झोपांनी सामकी गेल्ली आसा ती तळी सोदून काडात आनी तांची सुदारणा करात. आनी म्हजे बरोबर जे इंजिनियर आसा तो 100 इंजिनियर्स डब्ल्यूआयडी काम करपी तांणी सगळ्यांनी ही तळी जी आसा पळय सोदून काडली. आशिल्ली ती सगळी तळी उसपून घेवपाचें आनी तेंचें सौंदर्यीकरण करपाचें ब्युटिफिकेशन करपाचें. आमी सांगता 50-50 100 न्ही जवळ जवळ आमी 160 सुमार तळी जी आसा पळय न्ही ते दोनी तालुक्या भितर दोनी डिस्ट्रिक्टा भितर आमी निवड करून घेतली आसा. ही जाली ल्हान गजाल. पूण त्या बरोबर 100 बंधारे 2025 डिसेंबर पर्यंत माननीय मुख्यमंत्र्यांच्या सहकार्यान 100 बंधारे वेगवेगळ्या गांवांनी आनी चड करून लक्षात घेयात की 4 तालुके जे आसात पळय न्ही जे हांव अशें म्हणन की जशें पंजाब इज अ वीट ग्रॅनरी म्हणजे गंवाचे कोठार खंय जर जाय जाल्यार पंजाब अशें आमी म्हणटात तशें आमच्या गोंया सोबीत गोंया भितर उदकाचे भंडार खंय जर जाय जाल्यार ते धारबांदोळ तालुक्यांत, दुसरे सत्तरी तालुक्यांत, तिसरे केपें तालुक्यांत. ह्या 3-4 तालुके फोंडा तालुका हे 4 तालुक्यांत उदकाचे भंडार जे आसा पळय न्ही ते आमी दवरूंक शकतात. आज आमकां जें उदक मेळटा पळय न्ही तें उदक सगळे बंधारे बांदिल्ले ते म्हणजे पयलींचे बंधारे 374 तातूंत भितर आमी 100 म्हणजे वाड करतले 2025 डिसेंबर पर्यंत 474 जातले आनी थोडोसो खटपट करून हांव 500 बंधारे करूंक पळयता. माननीय मुख्यमंत्र्यांचे सहकार्य घेवन सगळे आमदार आनी मंत्र्यांचे सहकार्य घेवन 500 बंधारे गोंयांत आसात कारण हे बंधारे आसात म्हणून आमकां उदक मेळटा. आनी एक गोश्ट माननीय मुख्यमंत्र्यान बरी केली ती म्हटल्यार साळावली डॅमाचेर 100 MLD प्रोजेक्ट जो आसा पळय न्ही ताचें बांदकाम केल्लें आसा. आनी हे जे पीक उदक जे आसतालें पळय न्ही 100 MLD उदक तें उदक तुमच्या मडगांव धरून ते वास्को पर्यंत पावतलें. आनी हाचें काम जें आसा पळय न्ही ओवर फुडींग म्हणटा तशें
कारण तांचे स्वताचें मत आसा म्हजेंय मत आसा आनी ऑफकोर्स प्रत्येक आमदार सुद्दां मानता ते की गोंयकार मनशाक ज्या जाग्यार भरपूर पावस पडटा 120-130 इंच पावस पडटा त्या गोंया भितर उदकाची कमतरता आसपाक जायना अशें म्हणून आमी सांगता की कमीत कमी 8 ते 10 उदक मेळपाक जाय आनी म्हणून ह्या प्रकारचें प्रोविजन केल्लें आसा आनी एक ल्हानसो प्रयत्न केल्लो आसा ते कितें जाता सांगपा पडटा कित्याक कोणाक हांगसरल्यान भिजोले शाळा कितें चलना ती सोडूंक शकना शाळा भितर आमी अशेंच एक प्रोजेक्ट घेतिल्लो आसा जवळ जवळ 350 ते 400 कोटीचो जातूंत आमकां डेली 250 ml उदक जें आसा पळय 250 ml उदक आमकां मेळटा 250 ml जे आमकां थंयचो एखादी कॅनल जर तुटलो फुटलो जर जाय जाल्यार आमकां उदकाक 2 दीस 3 दीस 4 दीस 8 दीस आमकां बंद रावचें पडटालें ते 2025 नंतर ते जावचें ना इवन कॅनल रिपेरिंग सुद्दां घेतलो जर जाय महाराष्ट्र सरकारान जे रिपेरिंग घेवपूच जाय लक्षात घ्या फाटल्या 40 वर्सां 50 वर्सां तांकां कॅनला हात लावपाक मेळूंक ना कारण ते कॅनलाचें उदक जें आसा पळय गोंयांत उदक येता पळय न्ही इज रावंड द क्लॉक रावंड द इयर 365 डेज कॅनल बंदच करूंक मेळना आनी त्यामुळे ते कॅनल एखादी ब्रीज जालें जर जाय आमकां गोंयकारांक त्रास जाताले हे लक्षांत घेवन आमी एंटायर नॉर्थ गोवा आतां कलंगूट आसूं पेलें आसूं त्यानंतर मागीर शिवोले आसूं सगळ्यांक बरें उदक मेळचें सादारणशे 8 ते 10 उदक मेळचें अशें म्हणून जवळ जवळ 250 ml उदक 6 गांवांत थंयचे आमदार आनी थंयच्या लोकांनी सहकार्य केलें आनी आमी तेका पळयता सावथाची बी 100 ml बरोबरच दुसरे एक प्रोजेक्ट घेतला तो प्रोजेक्ट म्हटल्यार एक कुशावती न्हंय आसा ते न्हंयचें उदक सगळें केपेंच्या आनी कुसमळच्यान हांगा वतालें थंय वतालें शेणान वतालें आनी दर्या मेळटा तर तें उदक आमी लिफ्ट करूंक पळयता शिवाय म्हणजे मिराबाग म्हणटा पळय न्ही थंय उदक जें आशिल्लें पळय न्ही तें उदक व्हांवून येतालें डॅमाचे पाजर वगैरे आनी हें उदक सगळें आसा पळय न्ही तें सावर्डे न्हंयक वता कुडचड्याक उदारलें तेंय आमी थंय बॅरीज करून तें उदक आमी लिफ्ट करूंक येता थोडक्यात माननीय मुख्यमंत्र्याच्या सहकार्यान आनी तांची जे एखादी जेन्ना आमी डिस्कशन करतात तेन्ना गायडन्स जे मेळटा सजेशन मेळटा हातूंत सांगता 2047 पर्यंत गोंयांत कितें उदक जाय पडटलें सुभाष फुडार हाडचें ना आय नो दॅट आय वील हॅव टू लीव पॉलिटिक्स ऑल्सो आनी जिवन सुद्दां समाप्त जातलें कारण त्या लोक तितले रावूंक शकना फुडें आय एम 74 आनी त्यामुळे म्हजे ह्या कारकिर्दींत मुखारी 2 वर्सां 2.5 वर्सां 2047 पर्यंत उदकाची पुरवण गोंयकारा खातीर करून दवरची हो मनाचो ध्यास आसा जिवनांत आमी जोडून कितल्यान मोडून कितलें जो जो विषय तुमच्या आमच्या सगळ्यांच्या लक्षांत येता तुमच्या आमच्या सगळ्यांची ताकद आसा अशें दिसता वी हॅव टू टेक इट एज अ मिशन वी हॅव टू टेक इट एज अ मिशन आनी हें मिशन घेवन आमी काम करता ती म्हणजे पत्रकारिता आसूं एज्युकेशन आसूं हेल्थ आसूं हेल्थाक सुद्दां बशेन कडेन उलयताले की हेल्था समज डायबिटीज पेशंट वाडपाक कारण कितें इज अ $1 million क्वेश्चन वीच इज बी आन्सर्ड बाय एवरी गव्हर्नमेंट कित्याक कारण कितें कित्याक लागून आपले डायलिसीस सेंटर आसा 10 वरून 20 विसावले 30 विसावले 40 प्रत्येक तालुक्यात जाय प्रत्येक गांवांत जाय कित्याक मागीर शिवाय दोस्तांनी लक्षात घ्या तुमी आमी गोंयकार आसा आमी खूब हांव म्हणटा की बरें आसा कंपेर्ड टू नेबरिंग स्टेट्स देंवच्यान सावंतवाडी गेले तेवच्यान कारवार गेले जाल्यार आमी कितकेशे गिरेस्त आसा मनानूय गिरेस्त आसा आमी शिक्षणानूय गिरेस्त आसा आरोग्यानूय बी आमी गिरेस्त जावपाक जाय आयच्या दिसाच्या निमित्तान ही सुंदरशी बिल्डींग म्हज्या जे सगळे इंजिनियरांनी तयार केली तुमचे कडेन सपोर्ट करता आसतना माननीय मुख्यमंत्र्याक विनंती करता की बाबा आमचे नाना वीर आनी तांचे बरोबरचे सहकारी जे आसात तांकां ते लेटर जे आसा पळय ते लेटर तांकां हस्तांतरीत करचें तांकां हँड ओवर करचें जेणे करून आयच्यान ताबो आसा पळय न्ही फाल्यां रामनमी तुमगेलें काम सुरू करात तर आयच्यान हें काम जें आसा पळय तें सुरू करचें आनी माननीय मुख्यमंत्र्याक विनंती करता की ते लेटर दिवन तुमी आपले विचार जे आसा पळय न्ही ते हांगसर प्रकट करचे हांगसर लोकांक संबोधीत करचें देव बरें करूं सर असे इनॉग्रेशन करता या इनॉग्रेशनच्या कार्यक्रमाक आमच्या कडेन WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर तशेंच खास अतिथी म्हणून उपस्थित आसात आमचे माजी मुख्यमंत्री आनी मडगांवचे आमदार डॉ. दिगंबर कामत कलेक्टर साहेब एकना आमचे मडगांवचे प्रथम नागरीक वक्ता बाकीचे उपनगराध्यक्ष बबिता बाकीचे सगळे कावन्सिलर्स आमचे कलेक्टर सगळे स्टाफ पत्रकार मित्र आनी मडगांव आनी परिसरांतल्या म्हज्या मोबायल कामांनी मेळटा सगळ्यात पयलीं हांव WRD सगळे चीफ इंजिनियर आनी सगळे इंजिनियर हांकां खूब अभिनंदन करता इन शॉर्ट स्पॅन ऑफ टायम खूब बऱ्यांतले बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर तरी हे रेडी करपाक शकले दुसरी गजाल रेडी करून तेजो उपयोग आमी बऱ्या कामाक करता हांव केशव सेवा साधता तांकां हँड ओवर केलें तांचें अभिनंदन करता
की आयचे लेटर प्रोजेक्टाचें काम दिलें दिगंबर कामत सांगल्या प्रमाणे थोड्या दिसांच्या भितर डायलिसीस सेंटर ओपन करपाकूय बी दिगंबर कामत आनी ताच्या बरोबर जमलें जाल्यार हांव परत परत येवंक मेळना म्हणून ते बी डायलिसीस सेंटर पण एक गजाल लक्षात घेयात ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी हे आगे की सोच इज विजनरी लीडर आमी विजनरी लीडर कित्याक म्हणटाय तर ते विचार करता विकसीत भारत 2047 तेंच्यांनी विचार फुडल्या 25 वर्सांचो केला ही सायकल सेंटर जी बांदता तेची संकल्पना तेंच्यांनी सत्ता हातात घेतल्या उपरांत पयल्याच वर्साची आशिल्ली फुडल्या 10 वर्सांच्या भितर कोस्टल स्टेटींनी अशा पद्दतीची सायकल सेंटर जावपाची गरज आसा बिकॉज ऑफ क्लायमेट चेंज आता खूब मोठ्या प्रमाणात सायक्लॉन्स हे सगळे कडेन येवपाक लागल्यात आनी विशेष करून ते कोस्टल स्टेट म्हणजे ओरिसाच्या पासून ते गुजरात पर्यंत ज्या ठिकाणी ही सायक्लोन सेंटरची गरज आसा टोटल कोस्टल बेल्ट ऑल द कोस्टल स्टेट दे आर नोन फॉर द सायक्लॉन्स आता हे सायक्लोन सेंटर सगळे सांगता आसतना 119 कोटी रुपया गोंय राज्याक दिले आनी 119 कोटी रुपया दिवन आमकां 12 कडेन ही सायक्लोन सेंटर्स कंप्लीट करपाक मेळ्ळे तितूंतले तुमी जर तशें पळयशात म्हणजे ऑल टुगेदर अर्ली वॉर्निंग सिस्टम इट इज 23 कोटी रुपया ताचें इनॉग्रेशन करपाचें आसा म्हणल्या उपरांत इन शॉर्ट ह्या ज्या सगळ्या 12 सेंटरांचेर सॉरी 11 सेंटरांचेर आमी इन फ्युचर ते कम्युनिकेट करतले कितें करपाचें ठरयतले इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रोवायड म्हणजे अशी आमी जी 11 आनी बांदल्या त्या सगळ्यांचो कॉस्ट 85 crores रुपीज जालो ताच्या उपरांत आमी टॅक्निकल एसिस्टन्स फॉर द डिजास्टर मॅन पॉवर हाच्या खातीर 2.5 कोटी रुपया ट्रेनिंगा खातीर स्पेंड करता वेगवेगळ्या पद्दतीचे ट्रेनिंग्स म्हणजे आमचो स्टाफ डब्ल्यूआरडीचो स्टाफ पीडब्ल्यूडीचो स्टाफ ह्या सगळ्या जाणांक ट्रेनिंग दिवन एनी टायम जेन्ना सायक्लोन जाता तेन्ना प्रत्येकाची रिस्पॉन्सिबिलिटी कितें आनी तुमी कितें करपाक जाय इन्क्लुडींग द मेडिकल स्टाफ हाजी ट्रेनिंग दिवपाचें काम आमचे चिपार करपाचो सुरवात केला ताच्या खातीर जवळपास 2.5 कोटी रुपयाचें प्रोविजनींग केलां प्रोजेक्ट मॅनेजमेंट इम्प्लिमेंटेशन सपोर्ट आमकां फुडें कंटिन्युअसली तो सपोर्ट जाय ताच्या खातीर 2 कोटीचें प्रोविजन केलां हांवें कित्याक सांगलें दीस इज अ विजनरी लिडराचें प्लॅनिंग आसना कारणान हें पॉसिबल आसा आनी तें पॉसिबल जाल्यार आमी अशें म्हणटा केन्ना तरी व्हडलो सायक्लोन येतलो आनी मागीर आमी ह्या लोकांक खंय दवरूं त्या लोकांची वेवस्था कितें करूं हेजो विचार तेन्ना करून उपयोग ना तेजो विचार पयलीं करचो पडटा कोणी म्हणटलो भितर सायक्लोन ह्यो कोणाचें सांगून घेवन सायक्लोन इंडियेक येवप हे इट इज नॉट ओन्ली म्हणजे आमी बरेचशे फावटी आमी म्हणटा की आमी सायक्लोन जावपाक जायना किंवा डिजास्टर जावपाक जायना द प्रिकॉशन्स आमी घेता नेबरिंग स्टेट घेता सगळे घेता पण वायनाड कितें जालें हें आमी सगळ्या जाणांनी पळयलें विदीन म्हणजे 3 वरांच्या भितर एक विलेज नश्ट जावप 300-350 लोकांचे जीव वचप हें कित्याक जालें ताका मॅन मेड डिजास्टर अशेंय म्हणपाक कांय हरकत ना ह्या काही कारणां जी आसा मनीसूच जबाबदार आसता ताजी रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हणजे ताका तेशें जावचें न्ही हाजी जबाबदारी आमचें सरकार सातत्यान घेता म्हणजे द नो डेव्हलपमेंट झोन हे मेंटेन करपाक जाय बरेचशे फावटी सरकार रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता पण ती लोकांनी घेवपाची गरज आसा लो लायक एग्रीकल्चर फील करप हे खूब मोठ्या प्रमाणात लोकांनी सुरवात केली लो लायक एग्रीकल्चर जर फील केलें तर फाल्यां ताका उदीक वयतलें खंयसर तें उदीक वचपा खातीर वाटेर तरी दवरपाक जाय शेतां तशीं दवरपाक जाय आमी पॅडी एग्रीकल्चर बॅन केलां म्हणजे तें कन्वर्जन जावचें ना तें विकूंक मेळना थंयसर बिल्डिंगो येवन दिवचें ना सरकार दिवचें ना पॅडी एग्रीकल्चराक पण लोकांनी वेगळो पर्याय काडला ते काय ना ते फील करता आनी एक दुकान घालता आनी कोण तरी जो भायलो येता ताका दुकान तें चलोवन दिता परमनंटली तुमचें एग्रीकल्चर रिटायर जालें तो कोण तरी स्क्रॅपाला जरी समजा हेजे 50,000 रुपया दिता तो वांगडाच एग्रीकल्चर आपल्या घाल उरता तो सगळो स्क्रॅप हाडून आनी फुडल्या जनरेशनाक आमी कितें दवरता आयज म्हयन्याक 50,000 रुपया मेळटले म्हणून तुज्या फुडल्या जनरेशनाचे हे आमी जमीन पिड्ड्यार करून दवरता परमनंटली पिड्ड्यार करता आतां आनी 100 वर्सां खातीर पिड्ड्यार करता विचार करात ती 100 वर्सां खातीर जमीन पिड्ड्यार करची न्ही शेतकाऱ्यांनी इट इज नॉट ओनली द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द गव्हर्मेंट इट इज द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ बोथ द पीपल एंड गव्हर्मेंट देन ओनली इट इज पॉसिबल म्हणून हे दोगांयनी जर मेळत जाल्यार आमी लोक आनी सरकार एकत्र जर आयले जाल्यार अशा पद्दतीचे इन फ्युचर जे क्लायमेट चेंज हाका फेस करपा खातीर आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर ट्रेनिंग
हे सगळे रेडी जाता, पण लोकांनी बी एक शिकपाची गरज आसा. कायदे आमी टायटल करीत आसा, म्हणजे कायदे जे कितें करपाक जाय तितके आमी टायटलूय करता. तुमचो सगळ्यांचो सपोर्ट, तुमचो सगळ्यांचो तेंको आसा, हें गरजेचें आसा. हांव कॉंग्रेच्युलेट करता आमचे डब्ल्यूआरडी मिनिस्टर सुभाष भाऊ शिरोडकर आनी तेजी एंटायर टीम, तांच्यांनी ही सायक्लोन सेंटर पुराय केली. कारण 119 स्ट्रक्चर 119 कोटी रुपया घालून स्टेट स्वता एदी व्हडली स्ट्रक्चर बांदप आमकां शक्य नाशिल्लें. विथ द हेल्प ऑफ गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया ओन्ली इट इज पॉसिबल. आणि ती फक्त बांदून आमी सोडून दाखवली म्हणटलो तुका पयशे मेळ्ळा म्हणून तुमी बांदले आसतले. सायक्लोनांतल्यान तेन्ना बरेचदा म्हणजे हाचो उपयोग कसो करचो. म्हणजे सरकारान तितुल्या 11 पैकी 9 सेंटरांनी एकीकडे फायर स्टेशन केला, एक अक्षय पात्राक दिला, एकीकडे प्रायमरी शाळेत दिला, एकीकडे म्हणजे अजूनही हांगा जरी आमी नाना वेले केशव सेवा साधना जरी दिले, हाजो वयलो हॉल जो आसा पळय आमी म्हणटा की भुरग्यां खातीर वेगवेगळ्यो योगा आसतले, एक्टिविटी आसतल्यो, ह्या हॉल यूज करपाक जाय. गोंय गांवांत सरकारी शाळा ताच्या बरोबर मेळून कम्युनिटी खातीर तेजो यूज कसो जातलो, तेजो बरो यूज ह्या परिसरांतल्या लोकांक आमी उपयोग करपाक तेजोय उपयोग करतले. अशी सगळीं सेंटर खूब बऱ्या पद्दतीन आमी उपयोगाक हाडल्या. हांव आयच्या दिसा म्हाका सांगता आसतना खूब खोस भोगता दिगंबर कामत आनी ताच्या आपल्या पुराय मतदारसंघाचो डेव्हलपमेंट करपा खातीर वेगवेगळी कामां ताचे तेन्ना उलयता आसतना सांगलें की वेगवेगळे प्रॉब्लेम्स जे डे बाय डे जशी दीस फुडें वता तशें जे वस्ती वाडटा त्या प्रमाणे वेगवेगळे प्रॉब्लेम्स क्रिएट जावपाक लागता. एकंदर तेच्या मडगांव मतदारसंघांतले सगळे प्रॉब्लेम्स सोडोवपा खातीर तांच्यांनी रिक्वेस्ट केला. प्रॉब्लेमूच न्ही, म्हणजे ब्युटिफिकेशन ऑफ द रेल्वे स्टेशनचो दुसरी वाटेचो रस्तो तो आसतलो, ताचो बायपास आसतलो, किंवा रिनोवेशन ऑफ दर ओल्ड म्युनिसिपालिटी बिल्डींग आनी ओल्ड कलेक्टरेट बिल्डींग हाजो परत एक म्हणजे मडगांव हे पणजे उपरांत मडगांव हे शहर अशें खूब पोंदे शहर आसा. खरें तेजें कंप्लिटली प्लॅनिंग करून तें रिस्टोर करपाची गरज आसा. खूब जुन्यो बिल्डिंगो हांगासर आसा त्यो तितक्यो बऱ्यो की इवन तो ओल्ड हॉस्पिसियो ऑफ बिल्डींग ही रिस्टोर करपाची गरज आसा. इट इज अ हेरिटेज सिटी म्हणपाक काय हरकत ना, कारण पणजेच्या उपरांत वेरियस हेरिटेज स्ट्रक्चर्स ह्या सिटींत आसा. तांची ती रिक्वेस्ट आसा की ताका लागून ही स्ट्रक्चर सगळे प्रिजर्व करपाचे आनी सिटी ब्युटिफाय दिसपाक त्या खातीर ह्या बजेटांत आमी प्रोविजन केला. फुडल्या एका वर्साच्या कार्यकाळात तांच्यांनी मडगांवच्या बद्दल विचार केल्ले प्लॅन हे सगळे प्लॅन म्हणजे पुराय जातले. हांवें खात्रीशी सांगूंक शकता ताच्या खातीर वेगळे प्रोविजन आमी प्रत्येक केला. म्हणजे वेगळे मतदारसंघा खातीर तर 100 कोटी रुपया आमी एका मतदारसंघाच्या डेव्हलपमेंटा खातीर दवरल्या, जेणे करून प्लॅन डेव्हलपमेंट जे आसा पळय हे मतदारसंघाचो आपूण आमदार आनी म्युनिसिपालिटी किंवा पंचायती मेळून करपाक शकतले. आनी तो प्लॅन केल्या उपरांत आमकां गोंय शहर गोंय राज्य हे बरें राज्य म्हणजे क्लीन एंड ग्रीन हे करपा खातीर सदोदीत लोकांच्याय सहकार्याची गरज आसा. ते लोकांनी सहकार्य करचें विथ रिस्पेक्ट टू द वेस्ट मॅनेजमेंट. कालच्या माझ्या भाशणांतल्यान हांवें तेच सांगला प्रेस कॉन्फरन्साक एड्रेस करता आसतना हांगासर येवपी ट्युरिस्ट आमकां स्नो आनी पाटल्यो घेवन येवपी नाका, जेणे करून गोंय पुराय पिड्यार करतले आसत जाल्यार ना येयल्यारय जाता. असल्या पद्दतीचे लोक आमकां गोंय हे आमकां फुडारा खातीर आमकां ट्युरिजम स्टेट जे कॅपिटल ऑफ ट्युरिजम कॅपिटल ऑफ इंडिया ताका आमी म्हणटा अशा पद्दतीचे डिफरंट अवार्ड आतां पर्यंत आमकां मेळ्ळ्या. ताजे डेस्टिनेशन हे आमकां मेडिकल टुरिजम आसतलें, हेल्थ टुरिजम आसतलें, स्पिरिच्युअल टुरिजम आसतलें, स्पोर्ट्स टुरिजम आसतलें, ह्या वेगवेगळ्या बाबतींत ताजें नांव जावपाक जाय. ताच्या खातीर आमी काम करता. गोवा विल बी द रोल मॉडल स्टेट फॉर द अदर्स. ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर विजन ऑफ द आत्मनिर्भर भारत ज्या वेळी स्वयंपूर्ण गोंयांत कन्वर्ट करता आसतना वेगवेगळ्यो गजाली गोंया खातीर केल्या. आज स्वयंपूर्ण गोंय पळोवपा खातीर आनी गोंयचें टुरिजम शिकपा खातीर वेगवेगळ्या राज्यांतल्यान लोक हांगा येता. म्हाका दिसता थोड्या दिसांनी आमच्या डब्ल्यूआरडीची सायक्लोन मिटिगेशन सेंटर सुद्दां पळोवपा खातीर लोक हांगासर येतले, म्हणजे करून ती खूब बऱ्या पद्दतीन आमी कशी यूज केली हे पळोवपा खातीर आमच्या स्टेटींतले लोक हांगासर येतले. आयच्या दिसा हांव परत एकदा फाल्यां आसपी रामनमीची तुमकां सगळ्यांना खूब शुभेच्छा दिता. आनी आयच्यान आमी हे सेंटर सकयलो फ्लोर हो केशव सेवा साधना खातीर दिला आनी उरलेले दोनूय फ्लोर हे डब्ल्यूआरडीच्या वतीन पब्लिका खातीर वेरियस एक्टिविटीज करपा खातीर एलाव करता. एकेच सेंटर दोन पुराय करता. आणि तुमचे विचार ऐकून गोंयकारांक नीज गोंयकारांक एक वेगळी उमेद बघल्या हातूंत म्हाका आवडटा.
आज आमचे चीफ इंजिनियर कांय कारणा खातीर पावूंक ना तरी 5 दिसां फाटीं रिटायर जाला तरी आसतना ह्या खात्याची म्हजें नातें आजून घट्ट आसा मजबूत आसा हे खातीर उपकाराची 2 उतरां खात्या वतीन हांव दिवंक सोदतां प्रमाणें आयच्या दिसाचे मुखेल सोयरे प्रमाणें हांवें आयकलां Thank you. क्लियर करता सत्ता त्या पद्धतीने आणि हेल्थ सपोर्ट ताका परमिशन ताका एक आसली आनी तरी नासले म्हणजे जर फायन कितें करपाक जाय तें करता 100% ते घेतल्या शिवाय ऑपरेट करपाक सर ह्या शिफ्टूय करून आतां म्हणटा कित्याक गोंयांत अशें कितले कॅपेसिटीचें ना दुसरी गजाल सद्या ती 100% तांच्यानी कितें पेमेंट करपाक तें केल्या शिवाय सबस्क्राईब शेअर लोकांची भीती आहे पावसात सगळे रेसिड्यू